मिसाक सुरवातीक सगळीं उबी रावया. उर्मीच मोलाच चलयता ताची रात सगळींच मोगाची. उर्मीच मोलाच चलयता ताची रात सगळींच मोगाची. पयसारांदोच वाचून घेता आमचो देव आमची फागयता. सोमेसाक लागीं आपयता आपणाची भोवती सोनयता. प्रितीच्या भाव भयण्यांनो, जंयसरूय रावून ह्या वेळार तुमी ह्या मिसांत भाग घेतात, किरीत भाशेन तुमची पासत मागूंक आशेता. तुमची मागणी, तुमची इंतेसांवां, तुमचे त्रास, तुमचे कोस्ट ह्या मिसांत उबारूंक आशेता. मागण्याच्या रुपान आनी भावार्थान त्याच देवा लागीं हात सोडून ह्या मिसांत आमी भाग घेवया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मारिया शांतीन जियेली, शांती विस्तारूंक वावरुया. मारियेन एलिझाबेथीक गोड संभोवला हें आयकुना फुडें गोरचे वेळार आपली भेट दिवंक दावी दावी आपले मावशे भयणीगेर गेली आनी तिका शांतीचे हातयार जाले. तिची सेवा करीत रावली. आमी दुसऱ्यांच्या जिवितान कश्ट दूख आनी गोरचे वेळार जाता तेन्ना आमचो आदार तांकां दिवंक आनी तांच्या जिवितान शांती हाडूंक पवित्र आत्म्याचें बोल आमकां हे भेटेंत मागुया. प्रितीच्या भाव भयण्यांनो, आयज जे भाशेन हांवें फाटल्या 2 शर्मावांनी सांगलां, मनीस मोगाक आशेता. मनीस खुशालकायेन जिवूंक आशेता आनी मनीस किरीत भाशेन शांतीनूय जिवूंक आशेता. आयज आमच्या खासगी जिवितांत, आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या वाड्यांनी, आमच्या गांवांत आनी समाजांत शांतीताय आमी पळयता. ह्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेता आसतना देवान ही शांती आमकां सोण एकल्याक फावो करूंक आनी आमचें जिवीत मोगाचें खुशालकायेचें करूंक मागुया. आमच्या शांतीतायेंत देवाचेर विस्वास दवरूंक आमी चुकल्याव देखून आमच्या पातकाचें मोगसणें खालतीकायेन मागुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयण्यांनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हडलो अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयण्यांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थोन मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां शांती फावो करूं. आमेन.
प्रार्थुयम इल्लोसो वेळ वगीच रावून तुमच्या घराब्यांनी शांती ना, गौ बायलांमध्ये शांती ना, भुरग्यां सवे शांती ना, शेजाऱ्यामध्ये शांती ना ह्या वेळार मागात. सायबा, आमचें कुटुंब, आमचो घराबो सगल्यांक ह्या वेळार शांती फावो कर. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनीक लुर्द सायबिणीचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडोय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. जॉब अशें उलयलो, मनशाचें जिवीत ह्या संवसारांत एक बारादीक अजें न्हय आनी ताचे दीस कोश्टोतल्या वावराड्याचे कशे न्हय. गुलाम सावलेक आशेता आनी वावराडी आपल्या दिसवड्याचें चिंता. तशेंच म्हाका रिकामे म्हयने फावो जाले आनी दुखां कोणती भायर म्हाका आनी कांयच ना. अंथरुणार पडून हांव चिंत्तां केन्ना दीस उदेतलो, पूण रात सरोन सरना. सकाळ जायसर हांव सगलोच तोलमोळटां. विणप्याचे सुतां गाडये परस म्हजे दीस बेगीन धांवले आनी बरवसो दवरिनासतना ते सरले. म्हजें जिवीत एक स्वास कशें आनी म्हजे दोळे केन्नाच खुशालकाय पोलोवचे नात म्हूण उगडास दवर. देवाचें उतोरें. देवाचे वडपकार. बागेवन पावलून कोरीतकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, शुभ वर्तमान परगटचें काम म्हणल्यार म्हाका वडवीक न्हय. तो एक म्हाका कायदो. तें हांव परगट करिना जाल्यार म्हजी कोता. म्हजी खुशी हें काम हांव करतां जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे खोशी वरवीं हो कारबार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता ते होक सोडून हांव ते फुकट परगट्टां तातूंतूच म्हजी मजुरी आसा. सगल्या मनशां संबंदीन हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडूंक घेवचे खातीर हांव सगल्यांचे गुलाम जालां. अस्कोतांक जोडूंक घेवंक अस्कोतां बराबर हांवूय अस्कोत जालां. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारण जोडूंक घेवंक हांव सगल्यांक सोगोट जालां. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव करतां. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. ताणें आमच्यो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो बोलिको आपणाचेर घेतल्यो. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोर
तुमची सवय आसूं तुमचे सोवे आसूं भाग्यवंत जुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान वाकानी तुका क्रिस्ता जेजून अशें म्हणलें शांती तुमकां दवरतां म्हजी शांती तुमकां दितां संवसार दिता तशी हांव तुमकां दिना तुमचें काळीज उचांबूळ जावूंक दिवूं नाकात सगली भिरांत सोडात जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता प्रितीच्या भाव भयणांनो थोडो तेंप जालो गोव बायलां मेवूंक आयलेलीं आनीक म्हणूंक लागलीं फादर फॉर पास्ट 22 years we have been fighting with our neighbors and vice versa आमी सुमार फाटलीं 22 वर्सां शेजाऱ्या लागीं झगडत आसा आमी तांचे लागीं झगडटा तीं आमचे लागीं झगडटात हांवें म्हणलें कित्याक पासत आमी तांच्या घरा फाटल्यान आसा आनी आमी इतलेंच मागलें आमकां 3 मीटर सुवात सोडात वी वील पे दी अमावंट आमी पयशे दिवंक तयार आसा आनी कशींच आमकां वाट दिवंक तयार ना आनी आयज पर्यान कसले ना कसली दिसपट्टी झगडीं आमचे मदीं तांचे मदीं आमच्या भुरग्यां मदीं तांच्या भुरग्यां मदीं ही झगडीं चलत आसात आनी 22 वर्सां जालीं फादर आमी एकामेका लागीं उलयनात आनी ह्याच खातीर वी डू नॉट हॅव पीस ना म्हूण आमकां मोनाची शांती आसा ना म्हूण आत्मीक शांती आमच्या जिवितांत आसा ना म्हूण एक संबंदांत आमची शांतीताय आसा कांयच ना फादर जरी तर न्हिदूंक गेल्यार न्हीद पडना कित्याक सगळी दीस आनी रात आमी तांचे चिंतीत रावता मागूंक इगोर्जेंत वसत घरा लागीं मागणें करूंक मन लागना कित्याक आत्मो शांतीन ना तांकां दोळ्यान दोळे घालून आमचे लागीं उलोवंक जायना ना म्हणून आमी तांचे लागीं दोळ्यान घालून उलोवंक शकना आनी भुरग्याचोय हाल हे भाशेन जाला वी डू नॉट नो हाव लाँग विल दीस लास्ट प्रितीच्या भाव भयणांनो आयज जरी तर 21व्या शेंकड्यान आमच्या समाजाचेर नदर मारीत एवरी नेशन रायट नाव इज स्ट्रगलिंग टू अचीव पीस विथ द अदर नेशन और एक देश जावं भारत देश पाकिस्ताना लागीं चायना लागीं सोदून काडटा कशे भाशेन आमी शांतीन जिवंक जाता काय संवसाराच्या चारूय वाटांनी मनीस ह्या वेळार सरकार NGOs आनी सगळे व्हडले व्हडले मनीस जे ऑफिसांत आसात हाव कॅन वी लिव इन पीस विथ वन अनादर इतलेंच न्हय आयज आमी रेतिरांक वेता मागणें करता आमच्या घोराब्यांत आमी कशे भाशेन शांतीन जियेतलीं इतलेंच न्हय आमच्या शेजाऱ्यां मदीं शेजाऱ्यां सांगाता दुसऱ्या भावार्थाच्या लोकां मदीं कशे भाशेन आमी शांतीन जियेतलीं एंड टील टुडे वी हॅव बीन स्ट्रगलिंग to find out the ways and the means to live in peace with
one another. सुमार 3,000 वर्सां आदी सोलोम राजान अशें म्हणलें पवित्र पुस्तकांत, A tranquil mind gives life to the flesh, and passion rots the bones. म्हणजे जो मनीस आपल्या जिवितांत शांतीताय देवाची अनुभवता तो सदांच जियेतलो. ताच्या जिवितांत सदांच देवाचो स्वास आसतलो. तो संतोष भरीत जियेतलो. आनी जो मनीस दीस रात चिंतनांनी बुडलेलो, रागान बुडलेलो, एकामेका सोबें झगडीं करून जियेतलो, तो दिसाच्या दिसाक मरत रावतलो. तो जिवंचो ना. आनी प्रितीच्या भाव भयणीनो, कोणे तरी बरोयनारान अशें म्हणलां, 3,500 वर्सां ह्या सगळीं वर्सां मदें समासान आनी मनशा कुळान out of 3,500 years the humanity has experienced only 286 years of peace in their life. फकत 208 वर्सां 3,500 वर्सां मध्ये शांती अनुभवल्या प्रितीच्यान. आनी आयच्या दिसाक ह्या तिसऱ्या नोवेनाच्या दिसाक शांतीचेर हांव नियाळ करूंक आशेता. मनीस आपल्या जिवितांत 3 भागांनी ओ शांतीताय अनुभवता. पयले सुवातेर द स्पिरिच्युअल पीस. जरी तर तुज्या आत्म्यांत शांती तूं अनुभवताय जाल्यार 100% शुअर तूं सगळ्या तुज्या जिवितांत शांतीताय अनुभवतलोय. आनी जरी तर तुज्या आत्म्याक शांती ना, देन 100% गॅरंटीड तूं केदांच शांती अनुभवूंक पावचो ना. आनी ह्याच खातीर आयज आमच्या इगोर्जांनी, आमच्या मागण्यांत, खासगी मागण्यांत तूं पळय दॅट पीपल हॅव बिकम नम. एक जीव घालून ती मागोनात, एक जीव घालून उमेदीन ती देवाक उगडास करिनात. आनी तांचे आत्मे एके भाशेन मेलेले परीन दिसतात. In some way we seem to have become the Dead Sea Christians. म्हणजे आमच्या आत्म्यांत कांयच ना प्रितीच्यान. आमचो आत्मो मेलोलो कसो दिसता. आमचो आत्मो देवाचो उगडास करिना, ना म्हूण देवाक उलो करिना प्रितीच्यान. मिसांत पळय कायदो सांबाळूंक जाय म्हूण मिसांत भाग घेता. घरा लागीं तेर्स करता, पूण तेर्स काळजांतान सगळ्या तांच्या आत्म्यान देवाचो उगडास करिनात. पवित्र पुस्तक वाचतात, करूंक जाय म्हणून करतात, ताचो फळ देखून येना. Anyone who is connected to God, you see the peace in their life. Anyone who is deeply and seriously connected or linked to God, you see life, peace in their eyes, in their lifestyle, the way they talk, the way they live their life. आयज आमच्या आत्म्याचेर नदर घालूंक गरजेची. आमचे आत्मे शांतीन नात प्रितीच्यान. दुसरे सुवातेर आमच्या मनाक शांती ना. जेन्ना आत्मो आमचो शांतीन ना, 100% again guaranteed you will never ever have peace of mind. आयज मनशाच्या जिवितांत, ताच्या स्वभावान रोखडोच राग येता. एक उतर अशें तशें म्हणूंक जायना, फुर्र जाता मनीस.
मातशे गाडी लागली वा मातशे ओवरटेक करूंक दिना फुर्र जाता मनीस. सगल्यो गाळयो एक वेनम एक वीक तोंडांतल्यान भायर सरता. दीस रात तुजी मायंड डिस्टर्ब जायत रावता. राग, सॅडनेस, नाटकाय, कितें ना तें सांग मनशाच्या मनांत सगळेंच वायट वायट वायट. टेन्शन्स, एंग्जायटी, फियर सगळें धांवत आसा. म्हज्या कालच्या शर्मावांत हांवें म्हणलेलें इन अ डे 60,000 थॉट्स रन इन द मायंड ऑफ द पर्सन. आनी हेच तें प्रिदिचार मनशाच्या मनाक ह्या वेळार शांती मुळ्ळेली ना. तिसरो भाग आमचे संबंद एकामेका सवे. यू सी हजबंड एंड वायफ. एक 2 म्हयने हनीमून पिरियड फायन. मागीर सुरू प्रिदिचानू एकामेकाक तासतात, सोलतात, इन्सल्ट करतात, उलोय नासतना रावतात. इट लुक्स दॅट द रिलेशनशीप बिटवीन द हजबंड एंड वायफ seem to be taking a lot of toll on one's life. कुशाल नात ती, शांतीन जियेनात ती. एकेच बेडीचेर व खाटीचेर न्हिदतात पूण फाट करून न्हिदतात प्रिदिचान. 3-4 दीस उलोय नासतना रावतात, गरज पडल्यार 15 दीस प्रिदिचान. तूं तांचे संबंद घरांत पळय तोंड काळो करून जियेतात प्रिदिचान. तांच्या सुना मदें, सासमाय मदें, भुरग्यां मदें, हेरां मदें घरांत एक बरो संबंद ना प्रिदिचान. जी कोण मोगांत आसात प्रिदिच्या भाव भयणीनो, न्हवऱ्याचो फोन येता म्हणल्यार टेन्शन कशी, व्हंकलेचो फोन येता म्हणल्यार टेन्शन कशी. देर इज अ प्रॉब्लम, अ डीप सिरियस प्रॉब्लम इन रिलेशनशीप एज वेल. तूं आयज शेजाऱ्यांक पळय, शेजाऱ्या मदीं हांवें म्हणलां सुरवातेक तांचेय मदें एकामेकाक आसोनात. एकामेकाक गुड मॉर्निंग, गुड नायट, हाव इज एवरीथींग म्हणिनात प्रिदिचान. साप म्हणलेली करिनात. सो मनशाच्या 3 भागांनी जरी तर नदर मारीत, स्पिरिच्युअल आत्मिकताय, मनाची आनी रिलेशनशीप, तिनूय जिवितांत भागांत अशांतीताय. आनी आयज आमी ह्या विशयाचेर नियाळ करता आसतना पीस इज द फ्रूट ऑफ द होली स्पिरिट. शांती केरीत भाशेन पवित्र आत्म्याचें फळ जावन आसा. आनी जो कोण देवाचेर विस्वास दवरून जियेता, देवाक आपलो जिविताचो रासा करता, देवाचे उतराक मान रेस्पेद दिवन जियेता, त्या मनशाच्या जिवितांत केरीत भाशेन ही शांती गाजतली. तो मनीस कितलेय संवसारांत उचामळ जावं, कसलेय तरेची दुयेंसां येवं, कसलीय तुफानां येवं, ही स्टील or she still will remain peaceful because the life is reigned and ruled by that God and not by the worldly situations. प्रिदिच्या भाव भयणीनो, आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू म्हणटा, म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. कित्याक मनशाचे शांतीन कांय धोड ना. केन्नाच ती कुशालकाय दिता, केन्नाच रडयता, केन्नाय दुखयता. बिकॉज इट्स ऑल कंडिशनल. आनी देव जी शांती आमकां दिवंक आशेता ती त्रित्वेची आनीक केरीत भाशेन पवित्रपणान भरलेली शांती. हेच आयज आमकां देव आयच्या शुभ वर्तमानांत उगडास करता प्रिदिचान. आनी आयज कशे भाशेन आमच्या जिवितांत ही शांतीताय उत्पन्न करूंक गरजेची. पयले सुवातेर बिलीव इन गॉड्स वर्ड, एक्सेप्ट गॉड्स वर्ड, लव गॉड्स वर्ड, रीड गॉड्स वर्ड. पवित्र पुस्तक आमकां अशें म्हणटा, those who love, those who respect, those who read, and those who follow the word of God
in their life, they shall experience peace. आयज कित्याक आमी सगळीं टेन्शनांत सांपडल्या? कित्याक आमकां जे कोण सोल्युशन्स दितात, जे कोण आमच्या प्रॉब्लम्साक जबाब दितात, तांचे कांय सोजमोना प्रिदिशानो. दे डोंट सीम टू बी अंडरस्टँडींग वॉट एक्झॅक्टली वी आर गोईंग थ्रू. आमी कितें अनुभवता तें तांकां खबर ना. हाऊ डीप अँड वॉट इज द इंटेन्सिटी ऑफ द प्रॉब्लम्स दॅट वी आर गोईंग थ्रू. दे डू नॉट seem to getting it right. तर कोण जाणा? देव जाणा. कित्याक आनी तोच देव म्हणटा, वाच म्हजें उतर, तुका तुज्या प्रश्नाक जबाब मेळटलो. वाच म्हजें उतर, तुका सगळो उजवाड तुका वाट दाखयतली. म्हजें उतर तुका वाट दाखयतली. आनी हेंच उतर बेश्टें उतर न्हय, मनशाचें उतर न्हय, देवाचें उतर, म्हजें उतर, आनी तुका शांती फावोच जातली. आयज कितल्या जाणांक काम ना, कितल्या जाणांचे काजार केरीत भाशेन खोबार जायत गेला, कितल्या जाणांची भुरगीं आयकनात, कितल्या जाणांक दुवेंस जालां, कितले जाण रागान जियेता, कितले जाण खबरो करता. हू इज गोइंग टू गायड यू? हू इज गोइंग टू टेल यू दॅट दिस इज एब्सोल्युटली रॉंग? आनी ह्याच खातीर जरी तर तुका शांती जाय, तुज्या गोराब्यांत शांती जाय, बोगसूंक तुका केरीत भाशेन वाट जाय, देवाचें उतर वाच. देव तुका शांतीन भरतलो, कित्याक देवाचें उतरूच शांती जावन आसा. दुसरे सुवातेर प्रिदिच्या भाव भयणीनो, एक्सेप्ट गॉड्स फॉरगिवनेस. जायते पावटी न्हू मनीस कुमसाराक वेता, जायते पावटी न्हू मनीस ह्या कुमसाराक वचूनय केरीत भाशेन देवाच्या बोगसण्याचेर सोत मानिना. आमी सगळीं पातकी, आमी परतून परतून खालाक पडटले. जरी तर आमी सुरवातेक आयकत इन द बूक ऑफ जेनेसीस दॅट गॉड हॅज क्रिएटेड अस आउट ऑफ डस्ट. मनशाक देवान धुळीचो केलेलो आसा. ह्या धुळींत, ह्या मातयेंत कितें आसता? जरी तर ह्या मातयेंत धुळींत पडत जाल्यार देर आर डिफरंट टायप्स ऑफ पार्टिकल्स. बारीक फातर, मोठे फातर, कांटे, पालो, तरेक तरेक भाशेन. आनी मनशाच्या जिवितांत तेच भाशेन जायते स्वभावाचें कितें ना कितें आसताच प्रिदिशान. आनी देव जाणा मातयेचेर रचल्यात म्हणटकूच खालाक परतून परतून पडटलो. आनी ह्याच खातीर देव आपलें बोगसणें उक्तें करीत रावता. आनी कसलेय पातक जावं रडत रावं नाका, देव बोगशितलो काय, देव बोगशितलो काय, देव सजमून घेतलो. देव तुजे भाशेन आनी म्हजे भाशेन न्हू. Even if you don't ask for forgiveness, God has already forgiven you. The way you look at yourself and the way you condemn yourself, तूं तुजेरूच फॉर्मोण मारून घेता. देव फॉर्मोण मारिना. देव आमचो मोग करता. आनी ह्याच खातीर कसलेंय जिवीत जावं प्रिदिशान देवाचें बोगसणें मानून घेयात, स्विकार करात. हांवूय एक पातकी, तुमी घोडे एक जायते पावटी पातकां करतात. इन अ डे डेफिनेटली एंड श्योरली I may be committing 100 sins a day without any hassle. And I believe in His forgiveness because He loves me so much. And that is why I'm still alive. जरी तर ताणें खास दिलेली जाल्यार ह्या वेळार हें उतर परगटूंक पावचो नासलो. आनी हेंच तुमकां सांगूंक आश येता. देव बोगसण्यान भरलेलो देव, बोगशिता तसलो देव. कसलेंय तुजें पातक जावं दी, कांयच भियेनाकात. आनी तिसरे सुवातेर प्रिदिच्या भाव भयणीनो, लूक ॲट गॉड. देवाचेर दीस रात तुजी नदर आसूं दी. सगळ्या तुज्या जिवितांत पावलां मारता आसतना देवाचेरूच पातयेवन जिये, देवाचेरूच नदर मारून जिये. आनी ह्याच खातीर मिसांत सुमार 4 पावटी आमी तुमकां सांगता, सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं.
देवूच म्हणटा हांव तुमचे सांगाता आसां. कित्याक जायते पावटी आमी म्हणटा फादर हांव एकलोच आसां, कोण म्हाका लेखिना, कोण म्हाका म्हजी पर्वा करिना, म्हज्या भुरग्यांनी सोडून दिला, बायलेन सोडून दिला, सासमायन सोडून दिला, सुनेन सोडून दिला, भुरग्यान सोडून दिला. सो वॉट देव म्हणटा हांव तुजे सांगाता आसा. कित्याक भियेलाय, हांव आत्मो. फोंडान पासून देव गेलो, हें तुका सांगू, फोंडान पासून हांव तुजे बराबर रावतलो. एंड दॅट इज वाय कास्ट युअर आयज अपॉन गॉड. आनी प्रितीच्या भाव भयणीनो, खेरीत भाशेन जेन्ना आमी देवाचेर पातयेवन जियेता, देवाचेर नदर मारून जियेता, तेन्ना देव आमच्या प्रस्नांक जाप दिता. थ्रू ड्रिम्स, विजन्स, through his word, through his reflection, whatever it may be. आनी प्रितीच्या भाव भयणीनो, जरी तर आमी फकत प्रॉब्लेम्साचेरूच नदर मारीत जाल्यार आमी शांती केन्नाच अनुभवूंक पावची ना. द सोल्युशन टू द प्रॉब्लेम्स, focus your eyes on God, and God will say to you, child, I am with you. And that is why 4 times I constantly remind you in the Eucharistic celebration, the Lord is with you. प्रितीच्या भाव भयणीनो, खेरीत भाशेन ह्या वेळार ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आयज संवसार सोदून काडटा ways and means how to acquire peace. This is the answer. God's word. Accept God's forgiveness and focus your eyes on God. आयज घराब्यांत शांती आसता. आयज शेजारी दुसऱ्या शेजारामध्ये शांतीन जिवंक आसता. एक गांव दुसऱ्या गांवामध्ये शांतीन जिवंक आसता. आनी देव म्हणटा म्हजी जाप ही तुमकां, म्हजें उतर वाच आनी तुका जाप मेवतली. म्हजें बोगसणें स्विकार करून घे आनी निमणे सुवातेर सदांच तुजी नदर भावार्थाची नदर, तुजे दोळे म्हजेर घाल आनीक तूं शांती अनुभवतलोय. आमेन. सगळीं उबी रावुया आनी ह्या वेळार आमचो भावार्थान उच्चारुया. सोत मानता सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आमचे सुक्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया तो पवित्रात्म्या गोरी वरवीं सभावलो, आंकवार मरीदें जल्मलो, पोस प्लता काल ताणें कोस सोंसलें, ताका कुरसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला. स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगतांचो एकठार, पातकांचे बोगसणें, कुडीचे जेवणपण, सासणाची जिवीत. आमेन. प्रितीच्या भाव भयणीनो, ह्या वेळार और एक मनीस आशेता शांतीचें जिवीत जिवंक. आमची मागणी, आमचे रोडणी देवाक उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचो वावर करतना जायते सोंसचें पडटा. असल्या वेळार ते मागण्यांत थीर रावूंक आनी आपल्या जिवितान शांती समाधान करूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी करता तुका. देशाचो सांबाळ करूंक, देशांत शांती हाडूंक जायते भाव आपल्या जिवितान त्याग करता.
तांच्या आकांताच्या वेळार तांकां राख आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. कोविड-19 पिडेक लागून आख्खो संवसार आकांतांत सांपडला. ह्या रोगांतली आमकां वाटाय आनी ही पिडा बेगीनूच पयस कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. दर एके संस्थेच्या वांगड्यांनी आपलो वावर घोडटा ते भाशेन मोगान आनी जबाबदारेन करून आनी दुसऱ्यांक एक देखीचो नमुनो ते जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. प्रितीच्या भाव भयणांनो, ह्या वेळार जे सरोयतान तूं ह्या मिसाद भाग घेताय, माग जेजू लागीं सायबा, म्हज्या मनाची, म्हज्या आत्म्याची, म्हज्या संबंदाची सगळें म्हजें जिवीत तुज्या आदीन करता. ह्या वेळार शांती म्हज्या घोराब्यांत, म्हज्या जिवितांत घाल सुमया. तेच भाशेन मागुया आख्ख्या ह्या संवसारांत देवाची शांती स्थापून येवंक. कोणेंय तुका मागूंक लायलां जाल्यार ह्या वेळार माग. सायबा, त्या घोराब्याचेर तुजी शांती घाल. त्या म्हज्या भावाचेर, म्हज्या दुस्मानाचेर तुजी शांती घाल दोनया. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. म्हज्या भाव भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हेंच्या हातांतलें बलिदान आपले मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदावां सर्वेस पोर मादून घेवं. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायेतान जल्म घेताना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा स्वयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराथाय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारां आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई, आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो.
आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती पोरगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची तियावूय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलबार तुजी तर मोहिमा वाखाणटात. तांचेय सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायताव. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोस्ट मरण सोसूंक विचारी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनपासून तो मोडलो. तो आपल्या सुसाक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसाक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाची बक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडसाक करात. बावाडताचो सुमयाची सूतुचे बरोबर आमी समोरता. तुझे बरो जीवन तर आमी वळखता. तुझ्या येण्यार आमी येतरेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका
प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरवोसो धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकलत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. ह्या वेळार तुजी पासत माग, तुज्या गोराण्या पासत माग, तुज्या भुरग्यां पासत माग, दुस्माना पासत माग. देवान तुमकां शांती फावो करूंक. अंकवार मारी देवाची माई सांगातीं बागेवन दोर्म दुता आनी सर्व काळे तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. प्रितीच्यानो, हें जें मागणें हांव म्हणूंक वेचो आसा ही जेजूची उतरां. जेजू ह्या वेळार शांती आपली दिवंक आशेता. तर लेट अस ओन दिस पीस ऑफ क्रायस्ट. ही देवाची शांती आपणावन घेवया आनी शांतीचें जिवीत जिवया. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. पीस बी विथ यू.
देवाची शिडी संसाराची पाप काटले आमकां शांती दे शांती दे ही देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटा ती शिडीच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगळी सुभागी सोमिया तुवें मोचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली प्रितीच्या भाव भयण्यांनो ह्या वेळार तुमी तुमच्या घरांनी बसून तुमच्या ऑफिसांनी बसून ह्या मिसांत भाग घेत आसात देवाक दिनवासात सायबा कशे भाशेन शांती आपणावन घेवंक जाय आयज तुवें आमकां कळीत केलें कशे भाशेन दीस रात आमचें मन दान काळीज तुजेर पातयेवन आमकां जिवंक जाय तुवें कळीत केलें चिंतनांनी बुडलेलीं आसतना घुस्पलेलीं आसतना निराशीत जालेलीं आसतना तुजें उतर वाचून वाट सोदून काडूंक शांती अनुभवूंक तुवें उक्तें केलें सदांच आमी पातकाचेर नियाळ करतना आमी जायते पावटी आमकांच निराशी अनुभवतालीं आमचो गुन्यांव आमी करीत रावतालीं देव बक्षितलो काय म्हूण आनी आयज तूं बक्षिता तसलो देव म्हूण उक्तें केलें सायबा आयच्या उतरा उद्देशी आमकां सगळें फावो जालां तें पाळूंक आनीक समारंभूंक आमकां कृपा दी आनी आमचें जिवीत उरलेलें मरो पर्यंत शांतीन भर प्रार्थुया कोनवाळ्या बापा भाग्यवंत लूर्द सायबीन आमी आयज मान दितना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केलाय देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता तेच सायबिणीची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा आनी आदार दी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडपकार